मंगळारा झेडपी पोटवेंचणुकांचो निकाल लागलो. वेंचणुकेत भाजपान बाजी मारली. रेस मागूस मतदारसंघात भाजपाचे संदीप बांदोडकर निवडून आयले. दवर्ली भाजपाचो परेश नायक जाल्यार कुठ्ठाळे अपक्ष उमेदवार मेर्सियाना वाज निवडून आयली. मेर्सियाना ही भाजपान समर्थन दिल्ली उमेदवार. ह्या वेंचणुकेत आरजी पक्षाचे उमेदवार दुसऱ्या क्रमांकार दिसले जाल्यार काँग्रेसाच्या मतांनी घसरण जाल्ली पळोवपाक मेळ्ळी. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. पंच, पंच मेंबर, काउंटिंग हॉलांनी आमच्या गांवचो लोक, सगळे कार्यकर्ते, हे सगळे एक बॅकबोन कसो म्हाज्या फाटल्यान रावले. अप्रचार करपाचो ऑपोजिशनान खूब प्रयत्न केलो, खूब प्रयत्न केलो, फॅमिली राज आनी कितें म्हणपाक. पूण लोकांनी हो आमकां कोल दिल्लो आसा. कित्याक दिल्लो आसा? आमी सदांच लोकां वांगडा आसता, लोकांची कामां करता, म्हणून लोक आमच्या वांगडा रावल्या. म्हणल्यार हांव सगल्यांक एक एकल्याक देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां, कित्याक आयज तेंच्यांनी म्हाका विक्ट्री दिल्ली आसा. आनी सांगपाचें म्हणल्यार आमचो एमएलएच्या आदारान आनी प्लस आमची सगले पंचायतीच्या आदारान हांव जिखोन येयल्लें आसा. सो आनी हांव मागता सगल्यां कडेन, सगल्यांची कितें कामां आसा, मॅनिफेस्टो कितें आसा, तो हांव कंप्लीट करतलें. जायते हें आसा बघ. आनी हांव सीएमाक चडान चड देव बरो करूं म्हणटा, कित्याक ताणें आमकां सपोर्ट केलो आनीक आमी ताका एज अ सपोर्ट दिल्लो आसा गव्हर्मेंटाक. आनी म्हाका दिसता आमचो जो सीएम आसा तो भरपूर आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युन्सी काम करपाक वावुरतलो. आनी ताणें म्हाका ऑलरेडी सांगलां, तुजें कितें काम आहा, कितें प्रपोजल आहा तें दी म्हूण सांगलां. आनी ऑलरेडी हांवें ताचे लागीं हांवें प्रपोजल मांडले आसा आनी बाकीचीं कितें कामां आसा हांव ताचे लागीं घालतलो. आनीक हांव चड आनी चड आमचे सगळे आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक जो तुमी म्हाका मोग दिला, हो इतलो तुमी म्हाका इतले वोटांनी तुमी आमकां निवडून हाडले. फाटल्या दिसांनी जशें म्हाका 2020 म्हाका भरपूर लीड दिल्ली, तेच भाशेन आतांय दिली. I want to thank all our voters, that is 1,390, and the rest voters for trusting the Congress party. And even after there was defection of eight, Valen Barboz was the youngest candidate in these elections. Actually एकल्यान तरी म्हाका एक वीक कॅन्डिडेट म्हूण सगल्यां वचीर एक स्टेटमेंट दिल्लो, पूण आयज सगल्या लोकांकूय कळ्ळां आनी म्हाका दिसता कडेन तेकाय कळ्ळां. तोवूय आसलेलो त्या टायमार, कावंटिंगा टायमार तेकाय कळ्ळां की बाबा जी जे प्लेसीर हांव पावलो ते प्लेसीचेर तेंच्यान मातशें पासून टच पासून करपा जालो ना.